आमी आतां खंय बसल्या म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मुखार बसल्या. आमी जेजू क्रिस्ताच्या हजारपणांत आसा. कशें मोरी बसली, मोरी जेजू क्रिस्ताच्या मुखार रावन बसून जेजू क्रिस्ताची उतरां आयकूंक लागली. त्याच रितीन आमी तशेंच जेजू क्रिस्ताच्या मुखार बसल्या म्हणून त्या भावार्थान आमी रावया आनी ताची उतरां आमी आयकूंक नियाळ करूंक आमचीं काळजां उक्तींकर दिवया. म्हाका गॅरंटी आसा, सांगतल्या म्हाका गॅरंटी आसा, देव आज वैयक्तीक रितीन हर एका लागीं उलयता म्हणून. वय आयकतल्या तुमकां गॅरंटी आसल्यार खंडीत तुमी तुमच्या लागीं उलोवच्या जेजू क्रिस्ताचो ताळो तुमच्या काळजांत आयकूंक शकतात. ताच्या उपरांतच तें जियोंक वा तुमी तें आळवडसूंक तुमच्या हातांत फ्रिडम आसा. कोणायकी देव फोर्स करिना, बलात्कार करिना. कित्याक म्हळ्यार देव म्हळ्यार मोग जावन आसा. देव मोग जावन आसले वरवीं देव कोणायचें फ्रिडम टच करिना, कोणाक वत्ताय करिना. जर तर तशें टच करचें जाल्लें जाल्यार ह्या संवसारांत आसल्या हर एकल्याकी सामा करीत आसलें, सारकें करीत आसलें. ह्या आमचे एक मतींत एक सवाल येवंक पुरो, देव सक्तेवन न्ही गे, सर पदवेदार न्ही गे. वय तो सर पदवेदार जावन आसा, तो सर पदवेदार, तो सर सक्तेवंत जावन आसा. तो कुरपेन बरलेलो देव न्ही गे, तो दयाळ देव न्ही गे, ताचे थंय कुरपा आसा न्ही गे, ताचे थंय दया आसा न्ही गे. तो मोग न्ही गे, वय तो मोगूच, तो कुरपेचो देवच, दयेचो देवच. पूण मनशाच्या जिवितांत देव कसो काम करता म्हळ्यार आमी चिंतले बरी तो काम करिना. ही हॅज हीज ओन वे टू वर्क इन युअर लायफ. देवाक ताचीच मुळ्ळी रीत आसा, ताचेंच मुळ्ळी वाट आसा म्हज्या जिवितांत काम करूंक. आमच्या जिवितांत मात्र न्ही, ह्या संवसारांत खंयचेंय काम करूंक ताकाच मुळ्ळी एक वाट आसा, ताचेंच एक तें टायमींग आसा, ताचेंच वे आसा टू वर्क इन युअर लायफ, ऑन दीस अर्थ एंड एवरीवेर. ही डज एवरीथींग अकॉर्डिंग टू हीज टायमींग, हीज प्लॅन्स, हीज पर्पज, हीज वील. ताच्या कुशे प्रकार, ताच्या वाटेन ताणें निश्चित केल्ल्या त्या वेळार देव ह्या संवसारांत हर एक काम देव करता. आमी कितें मागले वरवीं देव खंय बदलता म्हणून तुमी चिंतचे नाका, वा आमी कितें चेंज जाल्ले वरवीं तो चेंज जावचो देव न्ही. स्वाभावीक रितीन आमी तशें चिंतता, आमी मस्त मागणें केल्ल्या वरवीं देव कितें म्हणी एक्स्ट्रा करीत कोण ना म्हणून आमचें तें एक फिलींग जावन आसा, मनशाचें तें एक आलोचन जावन आसा. नाजाल्यार आमी कितें सूख केल्ले वरवीं देव कितें म्हाका दंडन करता कोण ना, म्हाका पाड करता कोण ना म्हणलेंय फिलींग आसता. आमी कितें बरें केल्ल्या वरवीं देव बरो जाता म्हणून न्ही, मागीर आमी मोस केल्ले वरवीं, आमी मस्त पाड जियेल्ले वरवीं देव थंयसर पाड करता म्हणून न्ही, हें मानून घेवंक आमकां इल्लें कश्टांचें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या ह्या एका मोतींत देव म्हळ्यार असोच म्हणलें एक कल्पना आसा. आमी तें एक आमच्या मोतींत करून दवरलां आसा आमच्या मतींत. कित्याक म्हळ्यार आमी बुदवंत जावन आसा, आमकां कॅपॅसिटी आसा, आमकां थिंक करूंक कॅपॅसिटी आसा. थिंक करची कॅपॅसिटी कोणाक सकट आसा गी, तांकां सगळ्यांकी हें सकट साध्य जाता. मात्र न्ही, ताका सपोर्ट करूंक कितें आसा म्हळ्यार रिलीजन आसा, धर्म आसा. धर्म म्हणलो आसा, आमी खंयच्या एका धर्मांत आमी आसा जेत. देव ना म्हणलें रिलीजन आसा, एथियस्ट म्हणटात. देवच ना म्हणलें, देवच ना म्हणून ताच्या मायंडांत ताणें थंयसर सेट करून दवरलां. म्हणलें एक कॉन्सेप्ट ताच्या मोतींत ताणें दवरलां. कशें देव ना म्हणलें, ह्या खातीर देव कारण, ह्या कारणा खातीर देव ना म्हणून ताच्या मोतींत ताणें घालून दवरन आसा. देव ना म्हणलेंच ताचो देव जावन आसा. अर्थ जायना जावंक पुरो ओड ना.
देव ना म्हणल्याकच देव आसा. खंयचें म्हळ्यार देव ना म्हणलें तें कॉन्सेप्ट आसा न्ही, तेंच ताचें तसो देव जावन आसा. तो ताचो कॉन्सेप्ट फॉलो करता, ताच्या गॉडाक फॉलो करता. तशेंच आमच्या धर्मांत तशेंच जायत्या धर्मांनी तांचे तांचे देव आसात. ते सकड आमी सायडीक दवरया. आज आमच्या क्रिस्तांव जिणेंत आमच्या धर्मांत देव आसा. तांच्या तांच्या सभेंत सभेंत डिनॉमिनेशनान तांचे जिजस आसात. देखून एका सभेच्यांक आनी एका सभेच्यांक पळयल्यार जायना, एका डिनॉमिनेशनाच्यांक आनी एका डिनॉमिनेशनाच्यांक पळयल्यार जायना. हर एकल्यांक टायटल, हर एका क्रिस्तांव सभेंत देवाचो टायटल कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा. हर एकल्यांनी बोर्ड एकूच वस्तू घालचो, जिजस क्रायस्ट इज आर लॉर्ड म्हणून घालतात. पूण तो सेम जिजस गी म्हूण विचारल्यार न्ही. मागीर खंयचो जेजू? तांणी तांच्या कल्पना प्रकार, तांणी तांच्या डिनॉमिनेशन टिचिंगा प्रकार, तांच्या धार्मीक उपदेशा प्रकार त्या एका जेजूक तांणी तांच्या मायंडांत तांच्या दवरून आसतात, बरोवन दवरून आसतात, घालून आसतात. त्या जेजूचे फॉलोवर ते जावन आसतात. आनी तूं कितें लाभ म्हळ्यार कितेंय लाभ ना. सैतानाक लाभ जावन आसा, आमकां कितेंय लाभ ना. कशें कळटा? आमच्या आत्मीक रितीची वाडावळ पळयतना कळटा. वेर इज युअर स्पिरिच्युअल ग्रोथ टुडे? वॉट इज युअर स्पिरिच्युअल ग्रोथ टुडे? आयच्या दिसाची आत्मीक वाडावळ कितली जाल्या आमच्या जिवितांत? कितल्या रितीन आमी आत्मीक रितीन वाडल्या? आत्मीक रितीन वाडावळ म्हळ्यार कितल्या रितीन आमकां मोगान जिवंक साध्य जावन आसा, कितलें आमकां पवित्रपणान जिवंक साध्य जावन आसा. ॲज क्रिश्चन्स, क्रिस्ती जावन, क्रिस्तांव जावन आमी क्लेम करता आमी देवाची नीज भुरगीं म्हणून आमी क्लेम करता. नीज देवाची नीज भुरगीं, ओके. पूण कितल्या जाणांक त्या देवाक, नीज देवाक फॉलो करून जावन आसा, साध्य जावन आसा? फाटलाव करूंक कोणाक साध्य जाता? देवाक, जेजू क्रिस्ताक. जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव करचो म्हळ्यार मोगांत जिवचें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देव म्हळ्यार मोग जावन आसा. When you are walking in love, you are following God. You are following Jesus. Because Jesus Christ is the manifestation of God. He is the visible image of the invisible God. दोळ्यांक दिसनातल्या देवाचे प्रतिरूप जावन आसा जेजू क्रिस्त. बायबल सांगता आमकां. कोलेसाकारांक बरयल्लें पत्र 1:15 थंयसर आसा. दिसनातल्या देवाचें सदृश्य रूप जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त ह्या भुमीक येवन कितें ताणें दाखोवन दिलें? कितें दाखयलें? कितें दाखयलें म्हळ्यार देव कोण म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. थंयसर अदृश्य जाल्ल्या देवाचें, अदृश्य देवाचें सदृश्य जेजू, देव देवाचें रूप जावन आसा जेजू क्रिस्त. ही इज द विजिबल इमेज ऑफ इनविजिबल गॉड. कोण जेजू म्हळ्यार असो जेजू जावन आसा. गॉड इनकार्नेटेड. देव मनीस जावन अवतार केल्लें. तेंच अवतार जावन आसा जेजू क्रिस्त. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनीत सर्व रचनामध्ये. जर तर देव मनीस जावन जेजू क्रिस्त येवं नातलो जाल्यार आमकां देवाक अर्थ करूंक जाता नातलें. देवानूच आमकां रिवील करून दिलां. पूण आज आमकां अर्थ करूंक मस्त सुलभ. कशें? जेजू क्रिस्ताक पळोवन. बिकॉज ही इज द एक्झॅक्ट इमेज, एक्सप्रेस इमेज ऑफ गॉड. हिब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 1:2 थंयसर आसा. हिब्रेवकारांक बरयल्लें पत्रांत हिब्रूज चॅप्टर 1:2 थंयसर आसा. हो पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ जावन आसा आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें जावन आसा. पळया, महिमेचो परजळ तो जावन आसा, व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें तो जावन आसा. पळया, एक्सप्रेस एक्झॅक्ट इमेज ऑफ गॉड. देवाक कोणेंय पळोवं ना, देवान कोणेंय पळोवंक ना. देव आत्मो जावन आसलो, कोणेंय पळोवंक ना.
मागीर देव मोग म्हणून सांगतात, पूण तो मोग कसो आसा म्हणून कोणायक गोतूना. पूण जेजू क्रिस्त जावन आसा डेमॉन्स्ट्रेटेड लव, द लव ऑफ गॉड इन हीज फिजिकल बॉडी. जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडीच्या मुखांतर देवाचो मोग आमकां दाखोवन दिला. ते दळ आमकां कळीत जाता गे, अयो देव इतलो मोग गे, इतलो बरो गे देव, म्हाका सोदून येवन म्हजे खातीर ताणें प्राणच दिवन तो मोग कितें म्हणून ताणें दाखोवन दिला. ट्रू लव कितें म्हणून, नीज मोग कितें तो जावन आसा. नीज मोग म्हळ्यार कितें? थोडे फावटी आमी म्हणटा न्ही, म्हजोत ट्रू लव, म्हजोत मोग नीज लव म्हणून. घोव बायलेक सांगता, बायल घोवाक सांगता, म्हजोत मोग नीज मोग म्हणून आमी सांगता. बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंडाक सांगता, म्हजोत मोग खरो मोग म्हणून. तर नीज मोग म्हणलो आसा तर वॉट इज दॅट ट्रू लव? कितें तो नीज मोग म्हळ्यार? डाईंग फॉर युअर एनिमी. तुज्या दुस्माना पासो तूं तुजो प्राणच दिवचो जावन आसा नीज मोग. ह्या संवसाराच्या इतिहासांत आज मुशेर मोग केल्ल्या पासत, स्वार्था पासत प्राण दिल्ले आसात, पूण दुस्माना पासत प्राण दिल्ले कोणी नात. जल्मोकी आसनात. तशें दुस्माना खातीर प्राण दिल्लो एकलोच जावन आसा तो जेजू क्रिस्त. देवाचे दुस्मान कोण म्हळ्यार आमीच देवाचे दुस्मान जावन आसा. आमी देवाचे दुस्मान जावन आसा. देवाच्या उतरा प्रकार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5:10 थंयसर आसा. रोमन्स चॅप्टर 5:10 आमी देवाचे दुस्मान जावन आसल्या. आमी ताचे दुस्मान जावन आसतना आपल्या पुताच्या मरणा मरिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यांत. पळया, राजी करून इश्ट केल्यात. कोणाच्या मरणा मुखांतर? पुताच्या मरणा मरिफात. जेजू क्रिस्त म्हळ्यार देवाचें मनशाचें रूप तें जावन आसा. देवच कोणाचो मोग केल्यार गेलो म्हळ्यार मनशा सो म्हणटा हांव, म्हजो आनी तुजो म्हणटा हांव. ताच्या की वर्त्या रितीन देवान ताच्या दुस्मानाचो म्हळ्यार दुस्मान जावन आशिल्ल्या आमचो मोग केला. तो जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, लव, तुमी मोग करा. हांवें तुमचो मोग केल्ले बरी, तुमी मोग करा. तितलेंच. जायना म्हणून सांगिनाकात, ट्राय करा. ट्राय युअर बेस्ट. आमच्या सांगात आसतल्या आमच्या कुटुंबादारांचो मोग करूंक जायना न्ही. मागीर आमी खंय दुस्मानाचो मोग करचो? देखूनच देवाक हें सकट गोत्ता. हांकां जायना म्हणून देखूनच देव म्हणटा, हांव तुमकां एका पोशकाक दान दितां, एका मजतदाराक तुमकां दितां. एक मजतदार तुमकां दितां, एक हेल्पर तुमकां दितां. आय विल गिव यू अ हेल्पर एक्झॅक्टली लायक मी. तो तुमकां हेल्प करता मोग करूंक. तो तुमच्या सांगाता आसता. कित्या पासत पवित्रत्म्याक आमकां दिला म्हणून म्हळ्यार शालाबाला लिरी म्हणून अन्य भाशा उलोवंक न्ही. पवित्रत्म्याक आमकां दिला. बगर पवित्रत्म्याक कित्याक दिला म्हणून थंयसर माथ्याक हात दवरून टच म्हणून सेकेल घालूंक न्ही. तें पवित्रत्म्याक दिला कित्याक म्हळ्यार देवसार धांवडोंक मात्र न्ही. वा तुमच्या सांगात तुमचे मोदें तें देवसार आसा, तुमच्या घरांत प्रॉब्लेम आसा, माट केलां तें केलां म्हणून बेन उठोवंक की पवित्रत्म्याक दिवना. बगर पवित्रत्म्याक दिलां की तें शो ऑफ करून जियोंक न्ही. बगर पवित्रत्म्याक हर एकल्याक दिला. पवित्रत्म्याक कित्याक म्हळ्यार मोग करूंक. God has given you the Holy Spirit to love. To love everyone
अरी एकल्या सो मोग करूंक पवित्रत्म्यान तुका दिलां. दॅट इज द मेसेज ऑफ जीसस क्रायस्ट. दॅट मस्ट बी द मेसेज ऑफ क्रिश्चॅनिटी. नाजाल्यार ती नीज क्रिस्तांव जिणी जायना, क्रिस्तांवपण जायना. जेजू क्रिस्ताचें बोधन जावन आसा मोग. जेजू क्रिस्तान स्थापन केल्या सभेचें थंयसर बोधन मोगूच जायचें. जर तर बोधन मोग जायना जाल्यार थंयसर सैतानाचें कूट तें जाता. जिजस क्रायस्ट इज लॉर्ड म्हणून नांव आसा, सक्कड सभेनी आसा. सक्कड बोधन जेजू क्रिस्ताचीं जावन आसतात, कंताराय आसतात, टायटल आसतात, संकेत सक्कड आसतात, पूण जेजू क्रिस्त आसना. डिसेप्शन तें जावन आसा. आज आमी तेंच पळोवन आसा हर एक कडेन. कित्याक अन्य जातीचे लोक जेजू कडेन येवंक जातेत ना म्हळ्यार कित्याक जायते कडेन क्रिस्तांव त्या क्रिस्ती जिवीत सोडून कित्याक अन्य जातीच्या सांगाता बरसून जिवन आसात. कित्याक कारण कितें? कारण कितें म्हळ्यार नीज मोग थंयसर ना. देर इज नो ट्रू प्रेझन्स ऑफ जीसस क्रायस्ट इन द चर्च, इन मेनी चर्चेस. तुम्ही एकामेकाचो मोग करता आसतना थंय देव आसा. वेन यू लव वन अनदर, गॉड इज देर. तुम्ही एकामेकाचो द्वेष करता आसतना थंयसर एनिमी, गॉड्स एनिमी सेटन थंयसर आसता, सैतान थंयसर आसता. कुटुंबांत एकामेकाचो द्वेष करता आसतना कोण आसता तांच्या मदें? थंयसर सैतान आसता. आमी कितें चिंतचें म्हळ्यार मागणें केल्या तक्षण देव आसता म्हणून खंय आसा? आमी चिंतचें तशें खंय आसा तें बायबलांत? खंय आसा आमी मागणें करतना देव आसा म्हणून? बायबलांत आसा मोग करतना देव आसा म्हणून आसा बायबलांत. लेटर ऑफ जॉन जो आमच्या पत्रांत एकामेकाचो मोग करता आसतना तुमच्या सांगाता देव आसता म्हणून आसा, जेजू क्रिस्त आसा म्हणून आसा. ताच्या ऑपोजीट कितें म्हळ्यार एकामेकाचो द्वेष करता आसतना चाडी सांगतना कोण आसा? सैतान आसता. आज कितले की कुटुंबांत, प्रेयर ग्रुपांत, सभेंत देवाच्या सानिध्याच्या, देवाच्या आजारपणाच्या उणेपणांत आसात. कारण कितें? सैतानाचें आजारपण कित्याक आसा? कारण थंयसर मागणें आसा पूण एकामेका बोगसाणें ना. पूण एकामेका बोगसून एकामेकाचो मोग करता आसतना देवाचें आजारपण थंयसर आसता. देखूनच शिसांक तांकां सांगलें, हांव एक नवो उपादेश तुमकां दितां. एकामेकाचो तुमी मोग करा. ॲज आय हॅव लव्ड यू. तुमी एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केल्ले बरी. पूण तांकां जावना. खंय म्हणसर जावना म्हळ्यार पवित्र आत्मो तांचे वयर येवचे म्हणसर तांकां तें जावना. तांणी मॅसेज आयकली. दे हर्ड द मॅसेज दॅट दोज कमांडमेंट ते आयकले तांणी, उपादेश तांणी आयकले. पूण तांकां पाळूंक जावना. ते प्रॅक्टीस करूंक जावना. ते इम्प्लिमेंट करूंक तांकां जावना. खेदाळा तांणी थंयसर पवित्र आत्म्याचो पावर तांचे थंय बोरचे म्हणसर तांकां तो मोग करूंक जावना. ताचो अर्थ इतलोच जावन आसा, तूं आनी हांव एकामेका प्रॅक्टीस करूंक जायना, मोग करूंक प्रॅक्टीस करूंक जायना विदावट फिलींग द पावर ऑफ गॉड. देवाचो तो मोग, देवाच्या पवित्रत्म्याचो मोग तो सखत आमच्या थंय बरो नासतना खंडीत म्हाका आनी तुका बोधन आयकप येत, बोधन आमी करयेत. पूण हें बोधन आतां आमी आयकुचें तें बोधन, हांवें तुजो मोग केल्ले बरी, तूंय एकामेकाचो मोग कर म्हणलें. हें जेजू क्रिस्ताचें बोधन करयेत, आयकवेत. पूण तें पाळूंक आमच्यान जायना. तर जर तर तें पाळूंक जायना जाल्यार आमचें जिवीत साक्षीचें जिवीत जायना. आमचें जिवीत साक्षीचें जिवीत जायना जाल्यार आमी क्रिस्तांव जावन कितें प्रयोजन? आमी सकट क्रिस्तांव न्ही गे. क्रिस्तांव जावन कितें प्रयोजन जालें? तुमी कित्याक क्रिस्तांव जाल्यात? वाय यू आर क्रिश्चन? आमी कित्याक क्रिस्तांव जाल्या? हांव तर थिंक केलां गी केताले म्हणी तुमी, चिंतलां गी तुमी? दुसऱ्या खंयच्या जातीक आमी सर्वोच आसले न्ही गे, खंयच्या धर्माक आमी दुसऱ्या धर्माक सर्वोच आसले न्ही गे. कित्याक आमी क्रिस्तांव जावन आसांव, क्रिस्तांव धर्मांत आसांव. क्रिस्तांव कित्याक जावन आसांव? तुमी सांगतात
आमकां गोत्तू ना आमची आवय बापाय क्रिस्तांव जावन आसलीं तांणी आमकां बॅप्टिजम दिवन थंयसर आमी ह्या धर्मांत तशेंच चलोवन आसात देखून आमी क्रिस्तांव जाल्या म्हणून सांगतात. ते रिजन तुमी सोडा. पूण आतां तुमकां स्वंत बुदवंतकाय आसा. त्या बुदवंतकायेंत तुमी चिंतून सांगा कित्याक तुमी क्रिस्तांव धर्मान तुमी आसाचे. तुमी दुसऱ्या धर्माक वचयत न्ही सोड न्हू. कित्याक ह्या धर्मांत आसात तुमी तर. क्रिस्तांव सभेंत एक अंग जावन कित्याक तुवें रावचे. दुसरे कडेन तुवें वचयत न्ही तुका खुशी आसल्या प्रमाणे. ह्या हांगासर रावन कितें प्रयोजन आसा तर. चिंता. थिंक करा कित्याक आमी आसाचे. सांगा. एडजस्ट करया. आमी शिकून आसाव न्ही कित्याक आसाचे आमी. देवाचें राज बांदूंक ओके. कित्याक आमी आसाव. आमी तिके चिंतून पळोवया कित्याक आमी आसाचे. कित्याक आमी क्रिस्तांव जावन आसाचे. कित्याक आसूंक पुरो. जेजू क्रिस्ताचें प्रतिरूप जावंक ओके. सुवंस वांचेल 15वे अध्याय चॅप्टर 15 वर्स 8 थंयसर सांगता रोमाक जुवंस वांचेल चॅप्टर 15 चॅप्टर 8 थंयसर सांगता मुझे खाडी आमी चॅप्टर 15 8 तुमी यथेश्ट फोळ दिवन म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. तितलेंच. पळया तुमी यथेश्ट फोळ जावन म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत बापाची महिमा प्रगट जाता. हें रिजन जावन आसा आमी क्रिस्तांव जाल्ले. बापाची महिमा प्रगट जायचे म्हज्या जिविता मुखांतर देखून हांव हांगासर आसाचे. खंयच्याय धर्मांत आसचे विशयांत हांव सांगिना. जेजू क्रिस्त थंय आसचें. इन क्रायस्ट म्हणटात. जेजू क्रिस्त थंय. जेजू क्रिस्ताच्या कुडींत म्हळ्यार चर्च म्हणल्यार ताच्या कुडींत आत्मीक कुडींत हांवें कित्याक रावचें म्हळ्यार अर्थ आमच्या भाशेन सांगचें म्हळ्यार कित्याक हांव क्रिस्तांव जाला म्हळ्यार कित्याक क्रिश्चन जावन रावचें म्हळ्यार ताका आन्सर इतलेंच जावन आसा बापाची महिमा प्रगट करूंक. बापाची महिमा प्रगट करून ताची शीस जावन जियोंक. बापाची महिमा प्रगट करूंक आनी ताचे शीस जावन जेजू क्रिस्ताचे शीस जावन यथेश्ट फोळ दिवंक हांवें रावचें. जेजू क्रिस्ताचे शीस जावन बापाची ती महिमा प्रगट करूंक ह्या संवसारांत जियोंक हांवें क्रिस्ता थंय आसाचें. क्रिस्तांव जावन जियेचें. क्रिस्ता थंय ना जाल्यार हें जायना. जेजू क्रिस्त सांगता अपार्ट फ्रॉम मी यू कॅन डू नथींग. यू कॅन नॉट बेर फ्रूट म्हणटा. म्हजे तावन विंगड जावन तुका फळ दिवंक जायना. म्हजे विणी तुमी कांयच करूंक जायना. जर तर तुमी एक जावन रावतात जाल्यार हांव आनी तूं एक जावन रावल्यार खंडीत आमी फळ दिवंक शकतले. हांव कशें एका रुखांत एक फांटो एक जावन रावता तशेंच थंयसर फूल येता. फूल येयल्या उपरांत फळ येता. तशेंच हांव आनी तूं एक जावन रावतना म्हजी उतरां तुजे थंय रावता आसतना थंयसर फळ तुजे थंय येता म्हणटा. थंयसर फांट्याक ताच्या तिसल्याक ताच्या इतल्याक फळ दिवंक जायना. खंयचोय पांटो खंयच्याय एका रुखाचो जावंक पुरो ताच्या इतल्याक थंयसर फळ दिवंक जायना फांट्याक. थंयसर तो फांटो थंयसर त्या दाखवाली सांगता
त्या रुटाक त्या पाळाक कनेक्ट जावन रावत जाल्यार मात्र तो फळ दिवंक शकता. आनी तें दाखवाल जावन आसा, जेसू क्रिस्त जावन आसा. थंयसर म्हणटा हांव दाखवाल, तुमी म्हजे फांटे जावन आसात म्हणटा जेसू क्रिस्त. आमी फांटे जावन आसा भाव भयणीनो. रिमेन इन मी, म्हज्या सांगाता रावा. थंयसर म्हज्या मोगांत तुमी रावा आनी तवळ तुमी फळ दिवंक शकतात. आनी त्या फळा मुखांत्र थंयसर बापाची महिमा परगट जाता. तेंत पर्पस आमकां क्रिएट केल्लें जावन आसा, आमकां सृश्टी केल्लें देखूनच जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार बापाची महिमा परगट जावंक. पूण सैतान थंयसर मनशाचें थंयसर मोत होगडावन थंयसर लिव फॉर युअर ओन ग्लोरी म्हणून ताच्या मोतीन घालता. तुका मनशांनी थंयसर वळखाचें. तूं अशेंत जियेल्यार कोण तुका मनशां वळखतात. जर तर अशें जियेती जाल्यार तुवें इल्लेशें एक्स्ट्रा करीचें. मनशांनी थंयसर तुका जाणा जायचें, मनशांनी तुका गौरव दिवचें. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तूं कर, इल्लें एक्स्ट्रा कर. सकड हांगाच स्टडी करतात इंडियांत. तूं हांगा स्टडी केल्यार एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जायनाय, तूं फॉरेनाक वचून स्टडी कर. जर तर तुजीं भुरगीं हांगासर स्टडी करतीत जाल्यार एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थंय वचचें. गव्हर्मेंट स्कुलांत वाचल्यार जायना. ICSE CBSE तांतू वासीचें. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जावन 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 मनीस पाड जावन आसा. सकड तूं कूड दांगची थंयसर वस्तूर घालतात, थंयसर अर्दें बर्दें घाल, थंयसर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जाता. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काही एक वस्तूर नासतना वेची परिस्थिती आयल्या. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कित्याक? मनशांनी पळयचें, मनशांनी थंयसर उलयचें. स्टेटस हें सकड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जावंक थॉट दिवचेंच सैतानान जावन आसा. फॉर सेल्फ ग्लोरी, स्व महिमे खातीर. हें सकड कितें करता म्हळ्यार तें a person who is living for self glory, he cannot experience divine peace and divine joy and divine providence, divine protection in his life. He is far away from it. Satan know this. सैतानाक गोत्त आसा एक कोण सकड स्व महिमे खातीर जियेतात म्हळ्यार ताका गोत्त आसा ती मागणें करतात. ती मागण्यांत असतात, कॅरिझमॅटीक असतात, थंयसर मिनिस्ट्रींत असतात, बायबल वाचतात, सिंग करतात, बोधन करतात, स्तुती करतात, ते सकड करतात. हर एकांत असतात. चॅरिटी वर्कांत ती असतात, कॅन्डल बिझनेसांत ती असतात, हर एकांत असतात, पॅरिश कावन्सिलांत ती असतात, हर एक कडेन असतात. पूण सेल्फ ग्लोरी पासून तांकां थंयसर तर तांकां कोणी तांचें हजारपण वळखना जाल्यार तांकां बेजार जाता, गाय जातात. तांकां होगळसी ना जाल्यार गाय जातात, बेजार जातात. त्या रितीन आसतना ताचें नश्ट कितें म्हळ्यार तुमकां जावचो नश्ट कितें म्हळ्यार वॉट यू आर गोईंग टू लूज म्हळ्यार तुमकां कळाचें तें दैवीक समाधान तुका मेळना. तूं समाधानांत सोदताय पूण मेळना. वेर इज द प्रॉब्लेम देन? इट इज इन द रूट. It is in the heart. You are away from the root. Your heart is away from the root called Jesus Christ. जेसू क्रिस्ताच्या त्या रुखातावन, त्या फांट्यातावन, त्या मुळातावन तूं विंगड जालाय. कोणें तुका डिसीव केलें? ते सैतानान, फोटकिऱ्यान, वंचकान तुका पयस केलें. तुज्या मोतीक तेणें आलोचन घाल्या. तूं कोण म्हणून तुवें दाखयचें म्हणलें आलोचन तुका घाल्या. तूं कोण म्हणून तुवें दाखयचें. तुमी सोशल मिडियान जाय जाल्यार पळया कितलें सकड कॉम्पिटिशन जावन आसा. हर एकाकी कॉम्पिटिशन जावन आसा. आसा गी कॉम्पिटिशन, स्कुलांत कॉम्पिटिशन आसा गी, घरांत कॉम्पिटिशन आसा गी, चर्चांत कॉम्पिटिशन आसा गी, खॉयरांत म्युजीक कॉम्पिटिशन आसा गी, क्रिसमस आयल्यार खंयचे फेस्तां आयल्यार पुरो थंयसर स्पेशल ओकेशन आयल्यार म्युजीक कॉम्पिटिशन आसा गी, सिंगींग कॉम्पिटिशन आसा गी. खंयचे थंयसर ग्रूप खंयच्या चर्चाची बरे रितीन सिंग करता तांकां प्रायज.
खंयच्याक आमी सिंग करचें? देवाच्या महिमे खातीर न्ही, देवाची महिमा परगट करूंक गी वा तांच्या महिमे खातीर, स्व महिमे खातीर, तांच्या महिमे खातीर. कित्याक हें सकड सैतानाचें कुतंत्र जावन आसा, खंय जावन आसा, हें आमच्या इगर्जे भितर जावन आसा. एनकरेज करचें कोणें तर? लिडर्सांनी. आमी एनकरेज करीचे खंयच्या पासत? लव युअर एनिमी, फॉरगिव देम, live in holiness, bring glory to God, be united to Christ, bear much fruit. पवित्रपणाचे जिवीत तूं जिये, दुस्मानाचो मोग कर, हर एकल्यांक बोक्षी, साक्षेचें जिवीत तूं जिये, देवाच्या मोगान तूं जिये, बापाची महिमा तूं परगट कर. हें एनकरेज करी जाल्लें. तें सोडून तुमी आदले पोटी प्राईज, सेकंड प्राईज काण गेलें, गुड. हे पोटी तुमी फर्स्ट हर एक प्रॅक्टीस कर, प्रेयर करन, परफॉर्मन्स करन. तुमी 10 चर्चा, 10 इगर्जेंच्या पयले तुमी नंबर 1 कॉम्पिटिशन जायचें, नंबर 1 फर्स्ट प्लेस मेळाचें. दॅट इज हाऊ यू वील ब्रिंग ग्लोरी टू दीस चर्च म्हणटा. ह्या संवसाराच्या लोकांनी कळचें, ह्या स्कुलाक एवॉर्ड हाडिचे, रनिंग रेस तुमी बऱ्या करून रन करीचे, 100% रिजल्ट येचे, बरें करून शिकायचे. तवळ आमचें स्कूल संवसार पळयता. कोण सकड कान आसा थंयसर आयकून दीत. तुमकां कान आसात तर आयका. हें सत आमी सांगिचें. सत तें सतत. सत मात्र फोट आयकून जियेतल्यांक येयले कोडू मारता. सट पोट आयकून फोटीच्या बापायक ह्या रितीन इनडायरेक्ट कॉम्पिटिशना मुखांतर वर्शीप करच्या क्रिस्तांवांक शुभ वार्तेचें सत कोडू भोगता. मनशां कोण सकड स्व महिमे खातीर जियेतात तांकां ट्रूथ इज व्हेरी हार्ड फॉर देम. मस्त कोडू तांकां भोगता सत. तांकां थंयसर गोडसाण भोगना, तांकां कोटसाण भोगता. हें सकड सतां आयकत आसतना हें आयकूंक तांकां नाका. दे डोंट वॉन्ट टू हियर द ट्रूथ. तांकां थंयसर कोडू जाता. कोण स्व महिमे खातीर जियेत आसात तसलीं क्रिस्तांव आसात. पूण कोण क्रिस्ताच्या महिमे खातीर कोण सकड जियेतात, देवाच्या महिमे खातीर जियेतात, तांकां सत संतोश हाडटा, तांकां गोडसाणेचें जाता तें सत. बी केअरफूल. जागृत रावा. असलें वंचन क्रिस्तांव सभेंत जावन आसा. हर एखादी कॉम्पिटिशनांच क्रिसमस आयल्यार क्रिसमस क्रिब्बांत कॉम्पिटिशन आसा गी. कित्याक कॉम्पिटिशनान तूं जाय. कोणाक महिमा जाता? देवाक महिमा जाता की मनशांक महिमा जाता? कित्याक बोक्साणेचें कॉम्पिटिशन दवरना? दुस्मानाक बोक्सूंचें कॉम्पिटिशन कित्याक दवरनात? पवित्रपणाचे जिवीत जियोवच्या विशांत कित्याक कॉम्पिटिशन दवरनात? बाबाडताची जिणी जियोवच्या विशांत कित्याक कॉम्पिटिशन दवरनात? घरा घरा वचून शुभ वार्ता परगट करच्यांत कित्याक कॉम्पिटिशन दवरनात? कित्याक म्हळ्यार भितर होली स्पिरीट ना. भितर असो स्पिरीट दुसरो जावन आसा. कॉम्पिटिशन हाडसो स्पिरीट जावन आसा. सेल्फ ग्लोरी, स्व महिमेचो स्पिरीट भितर आसा. देवाक महिमेक हाडसो, महिमा दिवचो स्पिरीट होली स्पिरीट जावन आसा. देवाच्या महिमेक थंयसर काम करचें थंयसर होली स्पिरीट आसता. स्व महिमे खातीर आमकां रावूंक थंयसर इंट्रस्ट आसना. आमी हेट करता तसले नॉनसेन्स थिंग्स. आज खंयचें चड जावन आसा? खंयचें चड आसा? कितलीं क्रिस्तांव आवय बापयो तुमच्या भुरग्यांक पवित्रपणाची जिणी जिया म्हणून शिकोवन दिवन आसात. कितल्या जाणां भुरग्यांक बावाडतांत कशें घट जावचें म्हणून शिकोवन आसात. क्रिस्ता खातीर कशें रावचें, घट रावन रावचें म्हणलें तुमी शिकोवन दिवन आसात. वैगी वा थंयसर CET खंयचें बरीचें, कॉम्पिटिशन कशें करीचें, खंयचे कॉम्पिटिटीव एग्जामाक कशें तुमी प्रिपेर करीचें. कितलें रीण जाल्यार परवाना, कितलें कश्ट जाल्यार वडना. तुवें CET बरयचें बापाय सांगता. रँक मेळाचें, एडमिशन मेळाचें, फॉरिनान मेळाचें, इंडियान न्ही. मेडिकल सीट फॉरिनान मेळाचें. इंजिनियर इंडियान नाका. इंजिनियरींग भायला आउट ऑफ स्टेट, आउट ऑफ कंट्री मेळाचें फॉर सेल्फ ग्लोरी.
ना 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 आमच्या भुरग्यांचें भविश्य बरें आसाचें म्हणून कोणें सांगलें तुमकां असलें कर न्हू, तुमच्या भुरग्यांचें भविश्य बरें जाता म्हणून? थंयसर फोटकिऱ्यान सांगलां, सैतानान सांगलां, देवान तें सांगू ना. देवाची भविश्य थंयसर देव सांगता तुमच्या भुरग्यांचें भविश्य बरें जायचें गे. तुझ्या भुरग्यांचें भविश्य जेजू क्रिस्ताच्या हातान दी, जेजू क्रिस्ताच्या हातांत भविश्य दी. जायती थंयसर आवयो हाडून आयल्यो त्या भुरग्यांक थंयसर जेजू लागीं हाडून आयले, पूण शिसांनी तांकां पयस केलें. पूण जेजू क्रिस्तान थंयसर सांगलें रावय नाकात, तांकां अडकळ दिनाकात. ती तसल्यांचें सर्गींचें राज म्हज्या लागीं हाडा. तुमी जर तर मानसांतर जावन भुरग्यां बरी जायना जाल्यार तुमकां सर्गींचें राज ना म्हणटा जेजू क्रिस्त. आसा गी ही असलीं उतरां मातेवाच्या वांजलांत 18व्या अध्यायांत आसा. मातेव चॅप्टर 18 1 आमी वाचया. त्या वेळार शिस जेजूसशी येवन विचारले लागले, सर्गींच्या राजांत सकटा वरनी व्हड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन, पळया व्हडल्या एका फारिसेवाक लागीं आपोवना, व्हडल्या एका प्रिचराक लागीं आपोवना, जेजून एक व्हडल्या प्रवाद्याक लागीं आपोवना. जेजू क्रिस्तान थंयसर पेद्रू मुखार तूं एक कडाप पेद्रू म्हणल्या तुजे वयर धर्मसभा मानून हाडटल्या पेद्रूक समेत आपोवना. कोणी थंयसर पळयनातल्या गणनेक दवरनातल्या त्या थंयसर ल्हानशा भुरग्याक आपोवन जेजू क्रिस्त म्हणटा तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. पळया तुमी मन बदलून ल्हाना भुरग्या बरी जायना जाल्यार सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. सर्गींचें राज तुमी रिगचे नात. त्यात 19 वर्सांत थंयसर आसा. थंयसर थोड्यांक थंयसर पळया मातेवाचो वंजल चॅप्टर 19 थंयसर म्हणटा, थंयसर शिसा मुखार हाडटा आनी त्या भुरग्यांक आशिर्वादीत करूंक आयिल्ल्या शिसांनी तांणी सर आडवारलें आनी तवळ जेजू क्रिस्तान म्हळें तांकां आडयनाकात. असल्यांचेंच सर्गींचें राज. तुमी फारिसेवां बरी जावन गेल्यार खंडीत सर्गींचें राज मेळटा म्हणून तुमी पातये नाकात. धर्मशास्त्री जाल्यार तुमी सर्गींचें राज मेळटा म्हणून पातये नाकात. तुमी मस्तूप मागणें केलां म्हणून तुमकां सर्गींचें राज मेळटा म्हणून तुमी चिंती नाकात. तुमी बायबल उतरां बाय हार्ट मारून तुमी बोधन केल्यार सर्गींचें राज मेळटा म्हणून तुमी चिंती नाकात. बगर एका ल्हाना भुरग्या बरी तुमी जाया, म्हळ्यार मन बदलून मानसांतर जावन रुपांतर जावन तुजे भितर तें पश्चाताप येजे थवळ मात्र सर्गींचें राज. वय सोम्या हांव अहंकार केला, अहंकारी जावन हांव जियेलां. तूं म्हजो मोग करच्या खातीर सर्गींचें राज सोडून त्या देवाची पदवी सोडून ह्या भुमीक तूं आयलाय. तितलो तूं तकसालाय म्हजो मोग करते खातीर. हांव तुजो दुस्मान जावन आसल्या म्हाका सोदून तुवें येवन म्हजे खातीर दुस्माना खातीर तुवें प्राण त्याग केलाय जाल्यार हांव अहंकारान जिवन आसा आनी की स्वार्थाचें जिवीत हांव जिवन आसा. हांवें कशें नांव करचें, म्हाका कशें थंयसर संवसारांत थंयसर हर एकल्यांनी जाणा जावचें, म्हज्या कुटुंबाक कोण सगळ्यांनी जाणा जायचें, म्हज्या भुरग्यांक जाणा जायचें, स्व कार्या खातीर स्वहिता खातीर ह्या संवसारांत हांव एक जाणारी व्यक्ती, सगळ्यांनी म्हाका जाणा जायचें म्हणल्या खातीर हांव जिवन आसा. जर तर तूं ह्या संवसारांत जाणा जायचें हर एकल्यांनी म्हूण जियेताय जाल्यार खंडीत सर्गीं तूं थंयसर होगडायताय. इफ यू सीक आयडेंटिटी इन दीस अर्थ यू कॅनॉट बी आयडेंटिफाय इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड इन हेवन. कान आसलो तो आयकोन दी. तुमकां आयडेंटिटी हांगा जाय गी, तुमकां हांगासर सगळ्यांनी जाणा जायचें गी, हांगासर स्थानमान तुका जायचें गी, अरे एकल्यांक मेळटा घेवयेत तुवें. जाता तितले युनिवर्सिटी ओपन युनिवर्सिटी आसात, ओपन इन्स्टिट्यूशन आसात, इगर्जेंती आसा, आउट ऑफ स्टची आसात, हर एक कडेन आसा. पूण तुमकां सर्गी थंयसर
आयडेंटिटी जाणा जायचे जाल्यार एकच जागो जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्साच्या मुखार तूं दिंबी घालन थंयसर तुकाच तोखसून दिवन सोम्या हांव एक पातकी सोम्या हांव एक पातकी तूं म्हजे खातीर मेलाय जेजू तूं म्हजे खातीर म्हज्या जाग्यार तूं मेलाय जेजू म्हज्या बदलाक म्हज्या सबस्टिट्यूट जावन म्हज्या जाग्यार हांवें मोराचें जाल्ल्या त्या जाग्यार जेजू तूं मेलाय जेजू म्हज्या पातका खातीर तूं थंयसर कश्टाक वळख जालोय म्हज्या रक्षणा खातीर तुवें थंयसर घाय घेतले म्हजे मार तुवें घेतले म्हाका तुवें बाचावी दिवचे खातीर पातकाचे थंयसर दूख घाय आसले वरवीं घाय गूण करूंक म्हजे घाय गूण करूंक कॉल्ड सिन यू वुंडेड फॉर मी टू ब्रिंग हिलींग फ्रॉम माय soul and spirit. By your stripes I have been healed. Thank you Jesus. म्हणून त्या बापा मुखार थंयसर कुर्साचें मरण तूं नियाळ करन तूं पातकाक पाटकन पश्चाताप बघून तूं तुजें काळीज तूं जेजू खातीर दिता आसतना सर्गीन तूं थंयसर आयडेंटिफाय जाताय तूं जाणा जाता तुका तूं ताच्या मुखार आसाय त्या वंचनांतल्यान तुवें भायर येयचें सेल्फ ग्लोरी म्हणल्यार त्या वंचनांतल्यान भायर येयचें तुवें ते व्हडलें एक डिसेप्शन जावन आसा आमकां थंयसर समाधान ओगडोवचेंच थंयच आमची भलायकी ओगडोवची आमचें समाधान ओगडोवचें थंयच जावन आसा हो सगलो संवसार फोट सांगता तुका स्थान मान नाका गी तुका जाय गी नाका तुका स्थान मान जायचेच जणांनी तुका वळखचें न्ही गी तुका जाणा जायचें न्ही गी तुमी कोण म्हणून ह्या संवसाराक कळाचें गी नाका कळाचें जणांनी तुका वळखाचें कितें वळखल्यार एक दीस तूं मरताय तुमकां एक सवाल विचारता करेक्ट जावन तुमी सांगिचें आतां फॉर एग्जाम्पल म्हजेंच म्हण हांव काण घेता हांव एक व्हडलें साधन केलें हर एका क्षेत्रांत व्हडलें साधन हांवें केलें इगर्जींत एक व्हडलें साधन केलें घरांत एक व्हडलें साधन केलें व्हडलें घर बांदलें 10 फ्लोरांचें घर बांदलें थंय एक व्हडलें साधन केलें गांवांत एक व्हडलें साधन केलें काम करचे कडेन साधन केलें इगर्जींत व्हडलें एक साधन म्हजेंत थंयसर हांवें जागो हांवें दिल्लो गांठ दिल्लें हांवें मोयेसां दिल्लीं हांवें पुरो हांवें तें दिल्लें घराय इगर्जींत सकट कडेन साधन केलें कुटुंबा मदें हांवें थंयसर व्हडलें साधन केलें काम करचे कडेन थंयसर साधन केलें हर एकल्यांक ड्रिंक्स दिवन पार्टी करन सगळ्यांक दिल्लें मजा केल्लें तेंच तातूंय व्हडलें म्हजेंच साधन व्हडलें एक नांव जोडलें हांवें फॉरिनाक वचून शिकयल्लीं जायत गे डबल डिग्री पुरो मेळ्ळें गांवांत कोणी ना डिग्री काण गेलें एक दीस मरण आयलें म्हाका न्हीद आयलें तवळ म्हाका कितें आपयतात कितें आपयतात म्हज्या नांवान आपयतात गी मोडें म्हणून आपयतात इतलें पुरो साधन करन तें चीप जावना गे ह्या कुडींत जीव ना म्हणून मोडें म्हणून आपयतात गी वय मोडें म्हणून आपयतात कितले दीस तुमी दवरतात इगर्जेक हांवें तो जागो दिल्लो गांठ दिल्ली फॅन दिल्ले बेंच दिल्ले हांवें तो म्हाका थंय दवरतात कितलो वेळ कितलीं वर्सां दवरतीत थंय म्हाका बी सासनाचो विशय म्हणून 3 पटी म्हणून कॅन्डल पेटोवन फू करन थंयसर उखोलन व्हरून थंय समाधीन घालतात फोंडा भितर म्हाका घालतात तूं कितें साधन केल्यार तूं मोडें जाल्या उपरांत तुका मोडें म्हणूनच तुका आपयतात मोडें म्हणून तुका कन्सिडर करतात मोडें म्हणून थंयसर मातयेक व्हरून घालतात तितलीच मर्यादा आमकां ह्या कुडीची मर्यादा तितलीच जावन आसा देवाच्या ह्या कुडीच्या महिमे खातीर कितें सकट फोट मारता हांव कपटपणान जियेता कितलें मागणें करता हांव कितले उपास करता हांव कितें सकट थंयसर फॉरिनाक वेता हांव रीण करता हांव तें सकट करता कितें एक फुलिशनेस जावन आसा देखून तो उपदेशक थंयसर सांगता 1:3 थंयसर सांगता ह्या संवसारांत ताणें करच्या प्रयत्नांत हांव कितें ताका लाभ जावन आसा म्हूण विचारता मोडेंत कितें व्यर्थ मागीर ह्या कुडीक आमी श्रृंगार करता
ताका एज्युकेशन खंय, ताका मॅरेज खंय, त्या मॅरेजाक इतलें खर्च खंय, ताका मेकअप खंय, कॉस्टली ब्रँडेड हें खंय, त्या मोड्याक थंयसर शू खंय इम्पोर्टेड, कोट परते मोडे आमच्या कुडीक, लास्ट थंयसर डायमंड रिंग आसता. कितले फुलिशनेस न्ही गे मातये करून घालच्या ह्या कुडीक. ह्या फुलिशनेसांतल्यान भायर येयचे जाल्यार आमी कितें करीचें? यू शॅल नो द ट्रूथ अँड ट्रूथ वील बी सेट यू फ्री. तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. सत कोण? जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजू आयलो तुका सुटका दिवंक. जेजू क्रिस्त आयलो आमच्या तसल्या मुर्खाक, मुज्या तसल्या त्या मोतनातल्या म्हाका सुटका दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो. अर्थ करून दिवंक जेजू क्रिस्त. तुवें कितेंय केल्यार तितलेंच तुका एक दीस आपोवचें मोडेंत म्हणून सांगू जेजू क्रिस्त आयलो. विगी विगी काडा, मोडें कुसता, विगी विगी काडा म्हणटात, पूण जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरल्याक मेल्यार तो जियेतलो. मुजे थंय बावार्थ दवरल्यार तो केदींच मोराना. म्हळ्यार ताचो अर्थ म्हळ्यार तुका एक्सपिरियन्स करूंक जाता सासनीक जिवीत. तूं बावार्थ दवरून ताका फॉलो केल्यार तुका सासनीक जिविताचे अनुभव जाता. ह्या संवसारांत तुका लास्ट आयडेंटिटी करचें संवसारान मोडें म्हणून, पूण जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरून ह्या संवसारांत तूं मोडें जाल्यार एक दीस सर्गार तूं बापाच्या मुखार देवाचो पूत, देवाचें भुरगें म्हणून तूं थंयसर तुका वळखतलें. जेजू क्रिस्त सांगाता तुका सहभाग्य आसता, तुका थंयसर आयडेंटिफाय करता जॉयंट हेर म्हणून. जेजू क्रिस्त सांगाता तुका थंयसर वळखतात. ताचे थंय बावार्थ आसली आनी तूं थंयसर स्वमहिमे खातीर जियेनात, थंयसर जिवंक आशेनात. जर तर जियेतात, आशा जातात, आशेन जियेतात. कितें म्हळ्यार बापाची महिमा परगट जायचे, म्हज्या बापाची महिमा परगट जायचे, म्हज्या हर एका जिवितांत बापाक महिमा जायचे. तसली आशा घेवन जियेल्लो एकलोत जेजू क्रिस्त. ताचे तितली आशा करून जिवंक जायना. आमी कितली आशा केल्यार ताच्या लेवला अशें केलेत आसता. कित्याक तर इतली चिंता करता तुमी? कित्याक इतलें टेंशन करनासा? जेजू क्रिस्त येवचो वेळ लागीं पावला. जेजू क्रिस्त लागींच आसा, वेळ लागीं पावला. इस असो बरो समसो जावं दी. ओ होप ओ असलो बरो समसो जावं दी. जेजू क्रिस्त बेगीनच येता. जेजू क्रिस्त बेगीनच येता. जेजू क्रिस्त बेगीनच येता, पूण केदाळ येता म्हूण गोत्तू ना. बेगीनच येता म्हूण गोत्त आसा, पूण केदाळ येता म्हूण गोत्तू ना. तवळ कितें जाता आमी ऑलवेज आमी प्रिपेर जावन आसता. सकट वेळार आमी तयार जावन आसा. तयार जावचें म्हळ्यार कितें? टेंशन नासतना आमी जियेता. ह्या संवसाराच्या जिविता विशयान, संवसाराच्या स्वमहिमे पासत टेंशन करन, तांकां द्वेश करन, थंयसर पोटजाळांत रावून मोसरान जियेना. जर तर तूं त्या हातूंत जियेताय जाल्यार तुका होप ना म्हण जालें, तुका बरो वचूं ना म्हण जालें. तूं बेश्टें बाय तोंडान सांगताय जेजू क्रिस्त येता म्हणून. थंयसर सैतानाक गोत्ता जेजू क्रिस्त येता म्हणून. कितें प्रिपेरेशन आसा गी? प्रिपेरेशन ना. त्या रितीचे कितें जायते क्रिस्तांव आसात. जेजू क्रिस्त येता म्हणून आमकां गोत्ता ब्रदर, गोत्ता आसा म्हणून सांगतात. थंयसर हाग्यान, रागान, मोसरान थंयसर जियेतात. आसा गोत्ता आसा म्हणटात आनी टेंशन करून जियेतात. जेजू क्रिस्त आतांत येता, केदाळ येता गोत्तू ना. सोरा बरी येता, सडन येता. म्हणून जर तर तुका कळीत आसा जाल्यार तूं बरोशान प्रिपेर जावन जियेताय नेंगी. आमकांच आमी तयार करीचे भाव भयणीनो. कित्या पासत म्हळ्यार टू मीट द लॉर्ड. त्या महिमेचो राय जावन आसच्या जेजू क्रिस्ताक पळोवंक हांवें तयार रावचें. आज आमी झगडून आसा एकामेका. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी झगडून आसा भाव भयणीनो. आमी क्रिस्तांव म्हणून आमी आमकांच आपयता. आमकां असह्य जाता. कित्याक म्हळ्यार आमी लढाई करनासा, एकामेका दुर्शण करनासा. खंयच्या नांवान? जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी झगडून आसा. ती सभा, ही सभा, हें डेनॉमिनेशन, तें डिनॉमिनेशन, तें प्रेयर ग्रुप, ती मिनिस्ट्री, ही मिनिस्ट्री. कितलो द्वेश, कितले एक पोटजाळ, कितलो मोसोर. आनी आमी मोगाचें प्रसंग करता, बोधन करता, मोगाची थंयसर खंतारां गायता. खंय आसा मोग? खंय मोग दाखोवन आसा आमी? ओके, एक तुमकां क्वेश्चन विचारलें न्ही, वॉट इज ट्रू लव? न्ही, मोग म्हळ्यार कितें?
कसो ओ मोग एक्सप्रेस कसो, कशें ओ मोग आमी एक्सप्रेस कसो, ट्रू लव मोग कसो एक्सप्रेस कसो, वॉट इज ट्रू लव, हाव टू एक्सप्रेस दीस ट्रू लव, कशें तो जियोंसो, कसो दाखोवचो हो मोग. दाखयना जाल्यार कितें प्रेजन, जिवन आमचें वेस्ट जावन गेलें. उतार सांगता लेटर ऑफ जॉन, सेकंड लेटर ऑफ जॉन वर्स नंबर 6, सेकंड जुवांवचें दुसरें पत्र 1:6 लास्ट पोर्शनांत थंयसर मेळटा तुमकां पत्रां मेळटात. ही शुभ वार्ता न्ही, ही पत्र जावन आसा, दुसरें पत्र जुवांवचें दुसरें पत्र, तातूंत एकूच अध्याय आसा. थंयसर 5 आनी 6 वर्स आमी पळोवया. आनी आतां मानेस्तिनी तुजे लागीं हांव करतां ती विनंती ही, आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय. आमी कितें करीचें सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय. हो कांय एक नवो उपादेश न्ही, बगर सुरवेर तावनूच आमकां दिल्लो उपादेश तो. पळय केदाळा आतां नवो दिल्लो न्ही, सुरवेर तावनूच दिल्लो, सुरवेर तावनूच आमकां दिल्लो उपादेश तो जावन आसा. आमी कितें करीचें काय, आमी एकामेकाचो मोग करीचें म्हणून सांगता. आमी कितें करीचें, आमी एकामेकाचो मोग करीचें. ताचे उपरांत मोग करचो म्हळ्यार पळया थंयसर नवो उपादेश न्ही हो, सुरवेर तावन आसलो तो, हें इम्पॉर्टंट जावन आसा. मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे जावन आसात. पळया देवाचे उपादेश पाळणं जिवोवचेंच मोग जावन आसात. तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणून तुमी सुरवेर तावनूच आयकल्लो उपादेश हो. पळया एकामेकाचो मोग करीचें म्हणून आमकां थंयसर आज्ञा दिल्या, उपादेश दिला. मोग करचो म्हळ्यार देवाच्या प्रकार, देवाच्या दिश्टीन, देवाच्या उतराच्या प्रकार. लव मीन्स ओबिडियन्स to God. Love means obeying the commandments of God. What is love ಅಂತೇಳಿ ಯಾರಾದರೂ कोणी विचारल्यार तुमकां क्रिस्तांवांक एक आन्सर इतलेंच जावन आसा. सेकंड लेटर ऑफ जॉन वर्स 5-6 तुमी वाचल्यार कळटा. थंयसर सेकंड जॉन जुवांवचें दुसरें पत्र चॅप्टर 1, 5 and 6 थंयसर वाचल्यार तुमकां कळटा. वॉट इज लव म्हूण कोणें विचारल्यार, love is the commandment of God and obeying the commandment of God. देवान दिल्लो उपादेश पाळचेंच जावन आसा मोग. हर एका विशयांत देवाचें आज्ञा आसा, उपादेश आसा. थंयसर गो बायलान कशें जियेचें, वॉट इज द कमांडमेंट. तुका एक दुस्मान आसा, तुका एक तुजो एक एकलो द्वेश करता, तर देवाची आज्ञा कितें सांगता. थंयसर भूक लागल्या ताका थंयसर जेवंक दी, ताका वस्तूर ना जाल्यार वस्तूर दी, तें कमांडमेंट जावन आसा. गो बायलाच्या त्या मोगांत थंयसर बायल गोवाक मोस केलो म्हूण, द्रोह केलो म्हूण चिंत्या, कितें कमांडमेंट तें जावन आसा. एकामेकाक थंयसर कारण आसल्यार, शिक्षा दिवंक कारण आसल्यार थंयसर ताका बोक्षी म्हणटा. थंयसर तुका संकट येताना थंयसर रावून थंयसर माग म्हणटा. थंयसर तुजो तो दुस्मान जाला जाल्यार ताका वाड म्हणटा. जर तर तुजो घोव दुस्मान जाला जाल्यार, इल्लिगल रिलेशनशिपांत घोव आसा जाल्यार थंयसर उतार सांगता, शत्रू जाल्लो तुजो, थंयसर दुस्मान जाल्लो तुजो घोव आयला, थंयसर जेवणाक बसला जाल्यार थंयसर ताका जेवण वाड. दॅट इज लव. हें सकट सांगिनाकात ब्रदर, हें सकट आमच्या जायना. हें आमकां जायना मागीर कोणाक जाता. आमकां जायना म्हणचे व्हडले फोट जावन आसा, आमकां जाता म्हणलेंच सत जावन आसा. 1 John 5:3 थंयसर आसा. 5 थंयसर 1 John चॅप्टर 5:3 थंयसर आसा. जुवांवचें पयलें पत्र चॅप्टर 5:3 थंयसर आसा. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. पळया देवाचो मोग करचें म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्ही म्हणटा. पळया ताचे उपादेश आमकां कठीण न्ही. पळया देवाचे उपादेश आमकां कठीण न्ही. देवाचे उपादेश आमकां कठीण न्ही. देवाचे उपादेश आमकां कठीण न्ही. आमकां कित्याक कठीण जाता आसात म्हळ्यार
धार्मीक थंयसर उपादेश आमकां कठीण जावन आसात. थंयसर गरज मेताना 40 डेजांत सकट तुवें कांवचें रावयचें. कितलीं जाण कश्ट खाण थंयसर कांवचें रावयतात. वर्सांत तीन पोटी एक पोटी तुमचे केंस तासून येवचे, थंयसर शेळी दिवचे. हें कश्ट की सुलाभ गे. कितले जण रीण करून थंयसर वेतात. सोरांक सुलाभ, पूण कश्ट काडून कुली काम करतल्याक ताका कश्ट. थंय तसल्याक कोणी धार्मीक बोधन घालून तुवें वर्साक 3 पोटी वसाचे आनी थंयसर पातकाक परिहार हो म्हळ्यार ताणें खंय ताणेचें, ताणें रीण काडून वसाचें पडात. सुलाभ गे, कठीण जायना गे. सोरतेल्यांक सुलाभ, सादारण रितीचें जिवीत जियेतल्या न्यायनितीन जिवच्या देवाक जियेतल्याक असलें कशें सुलाभ जाता. देखून तूं फारिसेवानो धर्मशास्त्रानो तुमी थंयसर तांच्या वयर बरें घालून आसात. तुमी एका बोटान सुमेत तें उखलनात म्हणटा जेजू क्रिस्त. कपट्यानो म्हणटा, कपटी धर्मशास्त्रानो, कपट्यानो म्हणून सांगता. तुमकां धिक्कार म्हणटा जेजू क्रिस्त. जणांचे पयशे लुटतेत आसात, कित्याक थर्ड क्लास कामां करतेत आसात तुमी? कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या देवाच्या नांवान तुमी देवाळत लुटतात आसात? कित्याक अशें करनासात? मनशाची काळजां पुटून गेल्यांत तें पयलें बांदा. तांच्या काळजाच्या भितर कितलें सकट दूख आसा, वेदन आसा, ताका कितें परिहार करा. तांचे वयर कित्याक आनीक बरो दवरून तांकां कित्याक मरूंक करतेत आसात म्हणून थंय आसल्या फारिसेवांनी धर्मशास्त्रांक जेजू क्रिस्तान सांगलें. गॉड इज लव. देव मोग जावन आसा. जेजू क्रिस्त खंयचे बरें घालूंक न्ही, बगर बरें काडूंक जेजू क्रिस्त आयलो. नीज जेजू क्रिस्ताची सभा खंय आसा गे, थंयसर तुज्या वयर बरें घालनात, बगर तुमचे वयर आसले बरें काडटात. कशें काडटात म्हळ्यार कोणायकी काडूंक जायना, खंयच्या मनशाकी काडूंक जायना, बगर शुभ वार्तेची सकत ते काडटा. दॅट इज द पावर ऑफ गॉस्पल. गॉस्पल रिमूव्स द बर्डन फ्रॉम द हार्ट अँड मायंड ऑफ द पीपल. गॉस्पल इज द पावर ऑफ गॉड. शुभ वार्ता देवाची सकत जावन आसा. शुभ वार्ता कितें करता म्हळ्यार मनशाच्या मोतींत घाल्ले ते सकट बरें थंयसर मोण घालता. वर्ड ऑफ गॉड इज लायक अ हॅमर. देवाचे उतार थंयसर तें सुत्याक समान जावन आसा. ते सकट थंयसर कठीण आसले ते फातोर समेत पिठो करता, मोण घालता. थवळ मनशां फ्री जातात. थवळ स्वतंत्र जावन सुटकेचे जिवीत बापाक आपोवन थंयसर आराधन करतात. पूण आज परिस्थिती कितें जावन आसा? घरांत भुरग्यांक थंयसर समाधान ना. थंयसर आवय बापाय थंयसर भुरग्यां वयर घालतात. शिका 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 शिका, शिकून शिकून कितें करीचें? थंयसर काम कर काम कर काम कर, थंय पयशे कर म्हणून तांच्या मतान सकट पयशे काडून खंय येताय लास्टाक. जॉब म्हणटा खाली हातान वयलो, खाली हातान वयता हांगा म्हणून सांगता. तुमच्या सांगता कोणी म्हणी हातांत कितें ओवन उरचिलें आसात गे, कित्याक मागीर भुरग्यांक थंय तितलें प्रेशर घालतात आसात. त्या ल्हान प्रायर थंयसर सायकल काणयेन वसूंक सोडा. थंयसर तें कंप्युटर दिवन तें दाम हें दाम म्हणून तांची तकली पाड करून तांकां थंयसर ड्रग्साक एडिक्ट जावचे बरी करचें कोणें? तुवेंच जावन आसा. त्या उपरांत थंयसर फॉरेनाक वचून म्हजो भुरगो थंयसर ड्रगाक एडिक्ट जाला, मागणें कर म्हणून. कितें म्हणून मागणें करचें? तुज्या आवय बापायचें थंयसर तकली समाजावन म्हणून आमी मागाचें पडटा. त्या भुरग्याची तकली पाड केल्या न्ही गे, ताका ताचें जिवीत पाड केलें न्ही गे. घरा आसलें जाल्यार जातें नातलें गे. थंयसर गव्हर्मेंट स्कूल ना गे. गव्हर्मेंट घराच्या लागींच आसा गव्हर्मेंट स्कूल. रीण काडून हांगा तावन सिटी तावन थंयसर शिकल्यार मर्याद आसता म्हणून थंयसर मर्याद काडून हांगा येता. गव्हर्मेंट स्कुलांत आसलें जाल्यार घरा वचून इस्कॉला वचून पाटी येतालो. इल्लें इल्लें काम करूंक तुज्या सांगात आसतलो. तुमकां हें चेडवां भुरगीं तुज्या सांगात आसतलीं. जर तर तुवें पीजीक धाडलेलो आनी एक लिवींग टुगेदर उट्टो आसा भुरगें. आनी ताचे उपरांत काजार जावंक येता चेडूं. ताचे उपरांत थंयसर प्रचार येता भायर काजार जाल्या उपरांत. तो व्हडली डिवोर्स जाता परतें. प्रेरांत आसची कुटुंबां डेयली गरजेक येतात जायत गे. पुरो नाटक करन कितेंच प्रयोजन ना. देवाची आज्ञा पाळून जियेया.
देवाची आज्ञा देवाचे उपादेश कोणायकी कठीण न्ही खंयचे 1 रुपये करसना देवाचे उपादेश पाळूंक 1 रुपये करसना तुजो स्वार्थ मोराजे तितल्यांच देखूनच जेजू क्रिस्तान म्हळें तुका जर तर म्हजो पाटलाव करूंक जाय जाल्यार तुकाच परित्याग कर डिनाय युअर सेल्फ तुकाच परित्याग कर म्हणटा डिनाय युअर सेल्फ नाजाल्यार तुका फॉलो करूंक जायना सॉरी म्हणटा जेजू क्रिस्त इगर्जेक येवन कोणें म्हणल्यार हांव इगर्जेक येतना म्हाका जेजू खातीर फॉलो करी जेजू खातीर जियेचें म्हणल्यार आमी म्हणटा थंयसर आफिदावी कर आनी ताच्या उपरांत मागणी शिकोवन ये म्हणटा मागीर इगर्जेक घालता म्हणून सेरवयता म्हणटा कितें प्रयोजन आसा गे कितेंय प्रयोजन ना जेजू क्रिस्तान म्हणटाना जेजू क्रिस्तान म्हळें तुजो म्हजो पाटलाव करता जाल्यार डिनाय युअर सेल्फ एंड फॉलो मी म्हूण सांगलें देखून कोण येवना देखून तो जेजू क्रिस्तान ताका गोत्त आसलें आमकां जायना म्हणून देखून पवित्र आत्म्याक आमकां दिलां पीपल कॅन नॉट फॉलो जीसस क्रायस्ट बाय देयर ओन एबिलिटी यू कॅन फॉलो जीसस ओनली बाय द पावर ऑफ होली स्पिरीट त्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिल्लें ताका फॉलो करूंक जेजू क्रिस्ताक फॉलो करूंक देवाची आज्ञा देवाचे उपादेश आमकां पाळूंक जायना ह्या संवसारांत खंयच्या गोवाक खंयच्या बायलेक गोत्त आसून तो गोव बायल थंयसर अनैतीक थंयसर व्यभिचारान जियेता म्हणून गोत्त आसल्यार कोणी थंयसर ताच्या मुखार येवन बसता आसतना थंयसर मोगान जेवण दिवंक मोगान थंयसर सांगाता न्हिदूंक कोणायकी जाता गी साध्य ना पूण जाता जर तर देवाचो आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तुका इम्पॉसिबल थिंग्स मनशाक असाध्य जाल्लें तुका करूंक जाता पूण तुवें करचें तें मोगाचें काम आसा न्ही थंयसर तें सैतानाचें कुतंत्र थंयसर सैतानाक आसलें त्या हजबंड ऑर वायफांत आसलें तें इवील थिंग थंयसर मोण घालता आनी ताका फाटी काण येवंक जाता फाटी येता देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा हर एकल्याकी पवित्र आत्मो जायचे गोव बायलाकी जायचे हर एक आवय बापायक जाय पवित्र आत्मो हर एका मनशाक पवित्र आत्मो जाय इफ यू वॉन्ट टू रिमेन इन क्रायस्ट अँड ब्रिंग ग्लोरी बेर मच फ्रूट जाय जाल्यार पवित्र आत्मो तुमकां जाय देखून सांगता पवित्र आत्म्या पासत माग म्हणटा तुमी मागा म्हणटा त्या पवित्र आत्म्याक पासत भाव भयणीनो या घडये आमी त्या पवित्र आत्म्या कडेन मागया आनी तो आमच्या सांगाता आसा आमेन.